नमस्कार, हाँ प्रेमानंद शिरोडकर। आज हाँ मी दोतर वेरेकर हांच्या क्लिनिकान आसा। दोतर विनोद वेरेकर हांचे विषय सांगपाचे म्हळ्यार, दोतर विनोद वेरेकर हांचे मुळावे शिक्षण सावयवेऱ्या प्राथमीक विद्यालयांत जाले, तर तांचे माध्यमीक शिक्षण बोरी हांगा प्रगती विद्यालयांत जाले। त्यानंतर हाय सेकंडरी म्हणजेच उच्च माध्यमिक विद्यालयात ते MES हाय सेकंडरी वाश्को हांगा गेले। थंय तांच्यांनी 11वी 12वी सायन्स पास केली आणि डायरेक्ट तांकां मेडिकलात प्रवेश मेळ्ळो। मेडिकलाच्या लिस्टांत ते 16वे आशिल्ले, तशे इंजिनियरिंगच्या लिस्टांत ते 8वे आशिल्ले। पण तांच्यांनी तांचे ल्हानपणांतल्यान तांकां उर्बा आशिल्ली की आपूण मेडिकल करतलो, आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान तांच्यांनी मेडिकलाक एडमिशन घेतलें। दोतोर वेरेकर हांची परिस्थिती तशी जेमतेम, बापूय सर्वीस करपी, आवयन घरांत टेलरींग करपी आनी सगळ्या भावंडाचो खर्च आनी तातल्या तातूंत दोतोराचे मेडिकलाचो अभ्यास। दोतोराक दोतोर सांगता आसतना सदांच सांगताले आपूण स्कॉलरशिपीक लागून चड फुडें पावला आनी आवय बापायच्या कश्टाक लागून। त्यानंतर ते साकवाळे हांगा तांच्यांनी प्रॅक्टीस केली 1-2 वर्सां MBBS जातकच, आनी ताच्या नंतर तांच्यांनी सुमार 35 वर्सां करमळे आनी खोर्ले हांगा प्रॅक्टीस केली, आनी ताच्या नंतर ते माशेलांत आयले। माशेलांनी तांची बरी प्रॅक्टीस चलता, आनी खरें म्हळ्यार तांची एक विशेष गूण म्हळ्यार ते लोकां मदीं वावुरपी अशे मनीस। कोवीड काळ आशिल्लो आनी अजुनूय कोवीड काळ सोंपना, पण तांच्यांनी लोकांची सेवा केल्ली आसा, तांच्यांनी मरिजांची सेवा केल्ली आसा। ह्या क्लिनिकांत बसून, सगळीं क्लिनिकां जरी बंद आशिल्लीं जाल्यार दोतोराचें क्लिनीक बंद नाशिल्लें। ते कोवीड जाला म्हणून ते भियनाशिल्ले, आनी तांच्यांनी अशे तरेन तांच्यांनी बरी सेवा दिल्ली आसा। आनी ताका लागुनूच हे जे पळय परिसरांतले लोक आसा ते ताका बरे मानतात, आनी तांच्या हांगा प्रॅक्टीसूय बरी आसा। तर आमी तांचे कडेन प्रत्यक्षांत भासाभास करुया। दोतोर, तुमचे मुळावे शिक्षण खंय जाले? सावयवेरें, म्हणजे थंय शाळा आशिल्ली, आमी चलून बिवून बरें पयस पडटाले। ते पयली ते चवथी पर्यंत शिक्षण जाले। नंतर म्हजे वडील ते थोडे तेप हांगा आशिल्ले कामांक, कोका कोला कंपनीन। ओके, ते ड्रायवींग करताले, ताका लागून आमी ते बोरये शिफ्ट जाले सगळे। आनी थंय हांवें ते 5वी ते 10वी पर्यंत ते प्रगती शिक्षण तुमी बोरये केलें? हय, बोरये केलें। ताच्या नंतर? ताच्या नंतर वडलाक म्हाका ते डॅम्पो इंजिनियरींग थंय नोकरी लागली वास्को, म्हणून आमी थंय साकून मागीर वास्को हें जालें, आमी शिफ्ट जालें। मागीर थंय म्हाका MBS कॉलेजान थंय प्रवेश मेळ्ळो, 11वी 12वी थंय केलें हांवें। दोतोर, पण जेन्ना तुमी 12वेक आशिल्ले त्या तेव्हा तुमकां आपूण मेडिकलाक वतली अशी जिद्द आशिल्ली काय मेळटलेच अशें तुमकां कॉन्फिडन्स आशिल्लो त्या वेळार? ना, तशें मेडिकलाक वचपाची म्हाजी तशी इच्छा आशिल्ली, आनी तशें शिक्षण म्हणजे जोमान हें करतालो अभ्यास म्हणून, आनी बाकीच्यांचो आई वडिलांचो त्यांचो हें आशिल्लो, म्हाका पाठिंबो आशिल्लो। म्हाका इंजिनियरींग तशें मेळटालें, पूण म्हाका सगळ्यांचो हें आशिल्लो की डॉक्टर जावपाची म्हाजी तशी इच्छा आशिल्ली, कित्याक सगळी फॅमिली आमची परिस्थिती अशी हें जेमतेन चलतालें, पूण आमी म्हटलें डॉक्टर बिक्टर जाय जाल्यार सगळ्यांची सेवा करपाक ही संदी मेळटली। म्हणून म्हाका व्हडलेशें कश्ट लागलेना, कित्याक 16वो नंबर आशिल्लो म्हाजो मेरीट लिस्टाचेर, तसोच इंजिनियरींग कॉलेजीनूय 8वो आशिल्लो। सो जेन्ना जिद्द म्हाजी अशी आशिल्ली की हांव मेडिकल शिक्षण घेतलो, म्हूण हांवें तातूंत एडमिशन घेतलें। पूण त्या वेळार तुमी 16व्या लिस्टान आयले मेडिकलाक, मेळ्ळें एक खंयचें फेलिसिटेशन जावं, कोणी तरी ताजें एप्रिसिएशन केलें त्या वेळार तुमकां? एक बाबा सादारण फॅमिलीचो भुरगो तशें कांय शेजारी लोक बी आशिल्ले तांणी हें केल्लें, फेलिसिटेशन केल्लें। तशेंच म्हाका MES कॉलेजींतल्यान स्कॉलरशीप मेळ्ळी, कित्याक हांव तेन्ना सेकेंड आयिल्लो फूल वास्को सेंटराचेर। म्हणजे तुमी मुळावे हे जे पळय मेडिकलाचे शिक्षण आसा ते बापायची परिस्थिती जरी जेम ते, तुमी मेनली म्हाका दिसता स्कॉलरशीप मेळ्ळे, आनी ते ताका लागून आनी आमकां
थ्रू मेडिकल कॉलेजी स्कॉलरशीप मेळ्ळी, तातूंत ते फी बी ते भरपाचे व्हडलेशे आमकां तितके कश्ट पडले ना. तुमकां टेन्शन नाशिल्लें प्रत्येक वर्सा स्कॉलरशीप मेळटली आनी आपूण कोर्स कंप्लीट करतली, तुमकां हे आशिल्ली खात्री आशिल्ली? खात्री आशिल्ली. म्हाका सांग दोतोर, तुमी MBBS केन्ना जाले? हांव आमी December 1983 पास जालो MBBS. ताज्या नंतर एक वर्स आमकां ट्रेनींग आसता, 84 डिसेंबर पर्यंत हांवें ट्रेनींग घेतली, म्हणजे इंटर्नशीप. हय, ताज्या नंतर हांव म्हाजी एक हे आशिल्ली, इच्छा आशिल्ली एक स्पेशलिस्ट जावपाची. पूण हांवें चेस्ट डिसीज हेतून आमी एक म्हाजे बरोबर डॉक्टर, आतांचे ते डॉक्टर डीन बांदेकर आसा न्ही, ते आमी बरोबरचे. हय, डॉक्टर दोगांनी आमी TB हॉस्पिटल जॉयन जाल्ले, डिप्लोमा करपाचे आसली. पूण थंय मागीर ते युनिवर्सिटीचो तेन्नाच कॅन्सल जालो, तेन्ना मागीर आमी ऑर्थोपेडिक्सान जॉयन जालो. हांव थंय एक टेम्पररी पोस्ट घेतले, सायकॅट्रीन थोडे पोस्ट घेतले, थोडे एक्सपिरियन्स घेतले थोडे. आनी फुडें म्हाका ऑर्थोपेडीक MS जावपाक मेळटाले, पूण तेन्ना परिस्थिती मातशी घरची आशिल्ले कारणान प्रायवेट प्रॅक्टीस करणे म्हाका ते जरुरीचे दिसले, कित्याक तितके उत्पन्न नाशिल्ले न्ही. दोतोर वेरेकार हांची परिस्थिती जेमतेम आशिल्ल्या कारणान एक्च्युली तांकां ऑर्थोपॅडिकाक वचपाक जाय आशिल्लें, पूण परिस्थिती नाशिल्ल्या कारणान तांकां जनरल प्रॅक्टीस करची. सो तुमी जनरल प्रॅक्टीस खंय स्टार्ट केली पयली? पयली हांवें साकवाळे स्टार्ट केली 2 वर्सां, 1984 डिसेंबराक सुरवात केली ती 85 पर्यंत, एंड ऑफ 1985 पर्यंत, सादारण 2 वर्सां. पेशंट बरे आशिल्ले म्हाका, आनी तेन्ना डॉक्टरूय कोण नाशिल्ले. पयलीं कशें आसलें, त्या काळान डॉक्टर खूब कमी आसताले, पेशंट भरपूर येताले. आनी म्हाजे हांगासर करमळे येवपाचे कसं हें जालें की म्हाजे आते आशिल्ले ते करमळे रावताले, तेणी म्हाका हें केलें की बाबा करमळेन खूब परिस्थिती हें आसा लोकांची, दोतोरूय कोण ना, तेन्ना तूं एकदां विचार कर. म्हणून हांव ह्या करमळे आयलो, आनी म्हाकाय दिसून आशिल्लें की हांव हांगासर ह्या गांवांत कसो हें जातलो म्हणून, केन्ना हांगा परिस्थिती तशी आशिल्ली. दोतोर साकवाळे प्रॅक्टीस करताले, पूण ताच्या हातीन तांकां सांगलें की करमळे खोर्ले थंय दोतोर ना, लोकांची परिस्थिती सामकी बिकट आसा, तेन्ना तुमी थंय येवन प्रॅक्टीस करचे, आनी ताणें करून तांचो त्या लोकांक तुमचें सहकार्य लाबतले, आनी त्या दृश्टीकोनांतल्यान ते खोर्ले आयले. खोर्ले केन्ना आयले तुमी? करमळे पयले हांव सुरवात केली ती 85 सालान. 85 सालान हांवें एका ल्हानशा भाड्याच्या हेतून रूम घेतलो, आनी आमी जागो म्हाजे कडेन कांय नाशिल्लो, हांवूय भाड्याच्या हेतून रावलो थोडो तेप. मागीर हांवें 1987 जागो घेतलो थंयच करमळे, प्लॉट डेवलप जाल्ले आनी ल्हानशें घर बांदलें, आनी घरा कडेन प्रॅक्टीस सुरू केली, आनी ते भाड्याचे रूम आशिल्लो थंय प्रॅक्टीस. मागीर हांवें कितें केलें, सकाळीचो टायम आसता न्ही 9 ते 12 हे दरम्यान, हांवें खोर्ले आनी एक दवाखानो चालू केलो. म्हणजे मेन खोर्लेच्या लोकांक भितर येवपाक चलत येवपाक पयस पडटा, ट्रान्सपोर्ट बी कांय नाशिल्लो, म्हणून थंय थोडो तेप हांवें दवाखानो दवरलो. जवळ जवळ 15-1 वर्सां थंय चालू दवरलो हांवें. मागीर अशें दिसलें की माशेल ही अशी एरिया आसा की थंय डेवलॉपमेंट खूब जाता, ताका लागून आतां खोर्लेचे लोक तेन्ना मागीर हळूहळू सुदारणा जायत गेली, तेंचे कडेन गाडी घोडो आशिल्लो, त्या प्रमाणे लोक ते करमळे म्हाज्या घरा कडेन सहज येवंक शकताले. सो माशेलान एक सादारण डेवलॉप. म्हाका सांग, खोर्ले करमळे तुमी कितली वर्सां प्रॅक्टीस केली? खोर्ले सकाळचे हांव 15 वर्सां सुमार थंय केले, आनी मागीर हांव 15 वर्सां जाले की थंय माशेलान हांवें एक संदी बरी आसा म्हणून माशेलान आयलो. हांव न्ही, पूण माशेलान सद्या आसा म्हणजे तुमकां कोण सांगलें काय तुमचे स्वताचेच कशें तुमी? कोण म्हाजे एक पेशंट थंय येताले माशेलांतले थोडे, म्हाका मेळपाक करमळे खोर्ले येताले, ते बरे थंय आमकां हांगाय पयस पडटा, तेन्ना तुमी माशेलान कित्याक एक दवाखानो घालनाका म्हणून हांवें जागो सोदपाक लागलो. शेवटी म्हाका ह्या सातोसकर हांणी तेन्नाच फार्मास घातिल्ली, तांचो रूम आशिल्लो, तेणी म्हाका एक नॉमिनलाचेर असो दिलो. तेन्नाच्या नांव अजून आतां 20 वर्सां. म्हणजे तुमी खंयच्या वर्सा वार्सेलान आयले? 2000 सालान. दोतोर
खोल्ले करमळी प्रॅक्टिस करून 2000 ते माशेलांत आयले. हे माशेलांत ते कशे पावले तर हांगाच्यान पेशंट तांकां थंय वताले, कारण दोतोराक इतली नामणां लागली की माशेलांतले सुद्दां पेशंट थंय पावताले. आनी त्याच पेशंटांनी तांकां रिक्वेस्ट केलो की माशेलांनी आमकां कांय दोतोरांची गरज आसा, तेन्ना तुमी हांगा प्रॅक्टीस स्टार्ट करची. आनी सो त्या दृश्टीकोनांतल्यान ते 2000 ते माशेलांत आयले आनी तांच्यांनी हांगा प्रॅक्टीस स्टार्ट केली. सो हांगा प्रॅक्टीस जेन्ना तुमी सुरवात केली तेन्ना तुमकां सुरवातीक रिस्पॉन्स कसो आशिल्लो? सुरवातीक थोडे थोडे पेशंट, कारण खूप जाणांक खबर नाशिल्ले न्ही, थोडे थोडे पेशंट येताले. नंतर जसे जसे लोकांक कळूंक लागले तसो तसे पेशंटांचो ओघ मातसो वाडलो. आतां सद्या म्हाका साखळी, नावेली, आमोणा, कुंभारजुवा, सांतिस्तेव, भोमा, तिवऱ्या, मार्सेल, काही काही मडकय सायड, कुंडे सायड, ओल्ड गोवा, अशी माझी एरिया आसा. सगळे पेशंट एक तेंकां मध्यवर्ती ठिकाण कशें जाता, मार्सेल हो सेंटर प्लेस आशिल्ल्या कारणान तुमकां सगळे पेशंट येता, पेशंटाक नामना आशिल्ल्या कारणान लोक हांगा येवपाक लागले. सो दोतोर, अशें हांवें आयकल्लें की तुमी जेन्ना सुरवेक प्रॅक्टीस करताले तेन्ना फीज हाय नासताली, एक सामके नॉमिनल घेताले. सो तुमी फीज घेवपाची तुमची पद्दत कशी आशिल्ली, म्हणजे कशी एज पर द म्हणजे ताजी परिस्थिती पयली कशी आशिल्ली? जेन्ना ते हांवें सुरू केली करमळे तेन्ना दवाखाना बी हे फार्मासी एकूच आशिल्ली ती खोर्ले, ती सुद्दां. आनी इतके पयस चलून येवपाक ती वखदां व्हरपाक त्या लोकां कडेन शक्य जायनाशिल्ले. आनी हांवूच स्वता थोडी वखदां हाडून मागीर लोकांक दितालो. आनी 5 ते 10 रुपया अशी फी, तातूंत थोडी वखदां दिली, कोणा कडेन जमना जाल्यार थोडी फ्री मेडिसीन दिवप तांकां. अशें करून करून फी मागीर त्या फीन मागीर थोडी थोडी नंतर थोडी थोडी वाड जायत, मागीर अशी वाड जायत गेल्ली. पूण सुरवात 5 ते 10 रुपयांनी केल्ली. फीये कडेन तुमी लक्ष? ना ना ना, तुजे शक्य आसा, शक्य जाता इतके जनसेवा हे सगळे कार्य अशें तुमी थारायले. म्हाका सांग दोतोर, तुमी जेन्ना MBBS जाले तेन्ना तुमच्या बरोबरचे तुम्ही म्हणता शहरांनी वचून प्रॅक्टीस लागले, आणि पयली तुमचो आम्ही वाढदिवस झाले, थंयसर तुमची भाषणं ऐकली थोड्या, आणि तुमच्या जे प्रमुख गेस्ट म्हणून आयिल्ले की ते म्हणपाक लागले दोतोरां शहरात न वता, खेड्यात राहूनच आपली प्रॅक्टीस करची अशें. सो अशें कित्याक दिसले तुमकां? मुळातच जेन्ना आम्ही लहानपणान आमची परिस्थिती खूप बिकट आशिल्ली, त्यांना डॉक्टर सुद्धा हाडटलो जाल्यार तितके शक्य जालेले. म्हणजे आमकां सावयवेऱ्यां साकून फोण्या आवय बापूय ते घेवन वताले तपासपाक. आनी मागीर ते अशें दिसताले की आपुणूय फुडें डॉक्टर जालो की खंयच्या तरी गांवान वचून सेटल जातलो आनी लोकांची सेवा करतलो. त्या ध्येयान हांव हांगा गांवान आयलो. पण तुमकां त्या वेळार म्हजे माहिती प्रमाणे तुमकां सरकारी नोकरीचोय ऑपॉर्च्युनिटी, त्या आमी एम्प्लॉयमेंट रजिस्ट्रेशन आसल्या कारणान म्हाका सरकारी ऑफर आयली. पूण ती सावंतवाडीच्या बॉर्डरी कडेन रेड्डी हो गांव आसा न्ही, थंय म्हाका मेडिकल ऑफिसर म्हणून नियुक्ती जाली. पूण ते पयस, खूब पयस आसल्या कारणान हांवें ती पोस्ट घेवं ना. आनी हांव नंतर विचारूच केलो की गांवांतूच हांव सेटल जातलो. सो दोतोर प्रॅक्टीस करता आसतना दोतोरान पेशंटा कडेन कितले पयशे आसा किंवा ताजे कडेन पयशे आसा हे केन्नाच पळयले ना. तांची जेम तेम फीज आशिल्ली आणि त्या वेळार फार्मासी खूप कमी आशिल्ल्यो, आणि ताका लागून ते थोडी वखदांय आपल्या बरोबर कॅरी करताले आणि गरजू लोकांक ते त्या वेळार वखदांय दिताले. पण तांच्यांनी फिये कडेन की आपल्याक बाबा कितें मानधन मेळटलें हाजेर ते केन्नाच लक्ष न दिता, लोकांची सेवा करप हेच एक उद्दिश्ट दवरले. दोतोर, आतां ताज्या नंतर तुमी हांगा 2000 आयले, तुमचो काळ कसो कितें गेलो? आतां कितें जाता, आतां समाधानी आसा हांव. पेशंट येता, कोणाक हांव आतां कितें कोणाची शक्य जाता तशें, कोणा कडेन शक्य जायना जाल्यार तेंकां कमी पयशे घेता. आनी तेणे कोणी जर आतां गरजो आसल्यार तेजे सामकोच जर तेजी अडचण आसल्यार पयशे बी तशें फ्री बी घेना. पण हे प्रॅक्टीस करता आसतना तुमी राजकारणानूय तुमचो बरोच म्हाका रस दिसता. म्हाका दिसता BJP कुंभारजुवा मंडळ आसा ताजे तुमी उपाध्यक्ष आसा, आणि पयर तुमच्या बर्थडेक सगळे BJPचे लिडर आयिल्ले, जाणे करून CMय येऊन गेलो, मागीर तेंडुलकर आयिल्ले, मागीर तुमचे सगळे मंडळ आयिल्ले, आणि त्या दिसा तुमची बरी स्तुस्त झाली. आणि कदाचित
म्हणजे दोतोरा सारखे असे पुढे पावचे आणि एक भाजपान सुद्धा तांका बरे स्थान मेळचे असे त्या दिसा खूप जणांनी भाषणा केली. सो तुमचे किती अनुभव या हाच्या बद्दल पॉलिटिक्सा बद्दल तुमचे कसे किती माझे कार्य चालू असताना माझे व्यवसाय व प्रॅक्टिस हांवें चिंतून आशिल्ले की हांव पॉलिटिक्सान शिरतलो म्हणून. पूण सहज 1996 कळ्ळें त्या काळान गोविंद पर्वतकर हे आमचे करमळेचे ते भाजपा खातीर खूब काम करताले आनी म्हाजो संबंद RSS करमळे मुख्य शाखा आसल्या कारणान तेंचे प्रोग्राम आसतना हांव ते अटेंड करतालो. ताका लागून म्हाका ते भारतीय जनता पार्टी हेच्या बद्दल म्हाका थोडेशे अटॅचमेंट शी जाली आनी हांव कितें तरी पार्टी खातीर हांव करतलो म्हणून हांवें 96 एक सदस्यत्व स्विकारले आनी तेन्ना हळूहळू म्हाका जमेल तशें म्हणजे प्रॅक्टीस हेवटेन करप आनी दुसऱ्या सायडीन पार्टी खातीर कितें तरी करप कॅम्प करप हें करप अशें करून हळूहळू वाटचाल करीत रावले. आनी ह्या 2019 म्हाका मागीर कुंभारजो मंडळ आसा न्ही तातूंत तेणें म्हाका उपाध्यक्ष केलो. प्रॅक्टीस जाल्लो आसा पूण कांय वेळार अशें आयकूंक येतालें की दोतोर कदाचीत कुंभारजो मतदारसंघांत कॅन्डिडेट जावंक शकता. सो हॉफर म्हणजे लोकां मदीं उलोवणें जातालें म्हज्या माहितीक व्हडलेंशें हें ना पूण अशें आयकतालो हांव दोतोराक कदाचीत तिकेटूय मेळूंक शकता. दोतोर कशें कितें ह्याच्या संदर्भांत तुमकां कितें सांगपाक सोदता? तिकेट मेळप हें सगळें पूर्ण पार्टीचेर अवलंबून आसता. पार्टी आपल्या परीन एक सर्वे करता आनी कोण कसो आसा काम कितकें ताचे मतदारसंघान आसा आनी लोकांचो तेचे विशयी कितें तेंचे ओपिनियन आसा हें सगळें पळोवनच पार्टी मागीर ठरयता. तेन्ना ते सगळे पूर्ण पार्टीचेर अवलंबून आसा तेणी कितें ते निर्णय घेता तेजे. समज एखाद्या वेळार पार्टीन तुमकां सांगले तुमी कॅन्डिडेट म्हणल्यार तुमची तयारी आसतली पार्टीन जर तसो निर्णय घेतलो जाल्यार तेंचे ते स्विकार करतलो. ते सगळे पार्टीचेर हांव सोडून. सो दोतोर तुमी पॉलिटिक्सानूय बरें एक्टीव आसा आनी सामाजीक कार्यानूय बरें एक्टीव आसा. आतां हो जो आसा काळ आसा तो कोवीड काळ आसा. मध्यंतरी मातशें कमी जाल्लें आनी ताज्या पयलीं कोवीड काळ गेल्या मार्चांतल्यान प्रखर आशिल्लो. सो त्या वेळार तुमकां कशें कितें तुमी कशें कितें हँडल केलें की लोक उलयताले की दोतोर डिस्पेन्सरीन कसो भातीचे कडेन कांय ना आनी दोतोर एकटो येवन हांगा डिस्पेन्सरीन बसता आनी लोकांक तपासता. सो कशें कितें दोतोर तुमी मॅनेज करताले? जेन्ना पंतप्रधान मोदीन लॉकडावन जाहीर केलो तेन्ना थोडो ते 15-16 दीस डॉक्टरांनी सगळ्यांनी दवाखाने बंद दवरिल्ले. हांव घरा कडेन तशें फक्त एमर्जंसी थोडेशे ट्रीट करतालो पूण सगळे सेफ्टी प्रिकॉशन्स म्हणजे ते PPE किट मास्क हें सगळें घालून तपासतालो. पूण मागीर कितें जालें जसो जसो पेशंटांक अडचण जावंक लागली म्हणून हांवें कितें केलें एप्रिलच्या पयल्या आठवड्या म्हणून परत हांवें दवाखानो म्हाजो सुरू केलो हांगासर. कित्याक खुबशे डॉक्टर थंय अवेलेबल नाशिल्ले आनी मागीर लोकांची अडचण जाताली आनी म्हाकाय दिसलें की कोरोनाच्या काळांत आपली थोडीशी मदत जावपाची म्हणून हांवें म्हाजी परत दवाखानो चालू केलो. पूण तेन्ना खूब केसीस तश्यो येतालो आमी हेल्थ सेंटरांनी धाडटाले केसीस आनी अशें करता करता खुबदां हांवूय एक दीस सप्टेंबर म्हयन्यांत म्हाकाय कोरोना जालो. हांव 8 दीस हॉस्पिटलांत वतलो. तुमकां तेज्या वेळार भंय दिसनाशिल्लो की आपूणय रोखडो आपल्याकूय त्रास जातले अशें म्हणून? भंय असो दिसना पूण सगळ्यो सुविधा आशिल्ल्या कारणान आनी मेडिकल कॉलेज सुसज्ज आसल्या कारणान म्हाका असो काय भंय दिसलो ना. आनी म्हाजे जेन्ना कोरोना जालो तेन्ना म्हाका उत्तम काळजी घेतली गेली म्हाजी मेडिकल कॉलेजीन. त्या बद्दल विशेषतः डॉक्टर शिवानंद बांदेकर जे हेंचे आभार मानता कित्याक तेणी म्हाका तातडीन तेन्ना खाटी सुद्दां मेळनाशिल्ल्यो पूण तेणी रोखडीच म्हाजी वेवस्था केली आनी म्हाका रोखडीच मेडिसीन स्टार्ट करून 1-8 दिसां भितर हांव सारको निघून आयलो. कोवीड काळ जो आशिल्लो भयंकर काळ आशिल्लो अजुनूय कोवीड सोपना पूण दोतोर जो काळ आशिल्लो तो खोर्ले सुरवातीक तांच्यांनी खोर्ले रावून प्रॅक्टीस केली जे एमर्जंसी आसा तांकां पूण लोकांची गरज पळोवन तांच्यांनी मार्शल क्लिनीक आसा तेंय तांच्यांनी उघडलें जाणे करून लोकांचे त्रास जावचे न्हय लोकांची दुयेंसां वाडची न्हय. पूण हें करता आसतना दोतोरांकूच सप्टेंबरान कोरोना जालो आनी तांकां हॉस्पिटलायज जावचें पडलें. तरी आसतना ते कोरोना
पिडीत जाऊन तांच्यानी 21 दीस जातक ते रोखडेच आपल्या क्लिनिकाचो ताबो घेऊन तांच्यानी लोकांची सेवा करपाक सुरवात केली. दोतोर मागीर तुमकां 21 दीस जाल्या नंतर तुम्ही परते हांगा आयले, मागीर तुमकां कशें कितें अनुभव कसो कितें आशिल्लो, तुमकां कितें दिसता? म्हाका कांय तशें कांय थकवो बिको कांय जाणवलो ना तसो, पूण पेशंट म्हाजे वाट पळयताले. जेन्ना तेंका कळ्ळें की हांवें परत दवाखानो चालू केलो तेन्ना परत सगळे पेशंट येवंक लागले म्हाजे कडेन. आनी हांवें शक्य तितके म्हणजे सगळ्यांची चॅकींग बिकींग करतालो, परत जे कोण आसा तेंकां टॅस्टिंगान धाडप, जेंकां होम आयसोलेशन आसा थोड्यांक होम आयसोलेशन आसता तेजेर आमी कॅर घेवन तेंकां ट्रिटमेंट एडवायस करताले. आनी जशें की पल्स ऑक्सिमिटर, थोड्यांक थर्मोमिटर कितें लागता तें आमी तेंकां सल्लो दिताले. आनी तशें तें मागीर फार्मासींतल्यान घेवन हें सगळें कोऑर्डिनेशन म्हणजे थ्रू प्रायमरी हेल्थ सेंटर कोर्ली बेतकी तेंच्या तर्फे हें करून तें कोऑर्डिनेशन आमच्या पेशंटा बरोबर आसतालें. सो तुमी म्हाका सांग, आतां सामाजीक मळार वावुरता आसतना तुमकां कशें दिसता? आतां भौतीक तुमचे पळय राजकारणांत आसा, तुमी सामाजीक मळारूय आसा आनी एज अ डॉक्टर म्हणुनूय प्रॅक्टीस करता. सो हो करता आसतना तुमकां कितें असो वायट अनुभव आयला किंवा? अजून पर्यंत आतां इतकी वर्सां वेवसाय करता, जे कोणें म्हाका केन्ना कांय म्हणूंक ना की हो असो किंवां कितें तरी कांयच चूक जाल्या डॉक्टरांनी अशें केन्ना कांय घडोवंक ना. तेन्ना सगळे पेशंट येता, तेंचो म्हाजो बरो संबंद आसा आनी तेंकां बरे भशेन ट्रिटमेंट शक्य ती म्हाज्या तर्फे कितकी बरी जाता तितकी करता हांव. जी म्हाजे कडेन शक्य जाणा तेन्ना हांव सल्लो दिता की तेणी फुडें मोठ्या हॉस्पिटलांनी वचपाचें किंवां मेडिकल कॉलेजीन वचपाचें आनी फुडली ट्रिटमेंट घेवपाची. त्यामुळे तशी म्हाका कसलीच अडचण आयली ना आतां पर्यंत. दोतोर, आतां निमाणो प्रस्न म्हळ्यार हो कोवीड काळ आसा, सो ह्या कोवीड काळांत तुमी लोकांक कितें सल्लो दिता? कोवीड हो अजून गव्हर्मेंटान आतां वॅक्सीन सुरू केला, पूण तें वॅक्सीन तेजो सुरवात जाल्या पूण तें कंप्लीट जाता म्हणसर तेका खूब आनी ऑलमोस्ट एक वर्स तरी मायज वतलें. कित्याक ते इतके लोकसंख्या भारताची आसल्या कारणान सगळ्यांक तें मातसो टायम जातलो. त्यासाठी लोकांनी सुरक्षीत रावपाचें, वॅक्सीन जेणी घेतलां दोन डोस वॅक्सीन जाला तरी तेणी मास्क घालून सुरक्षीत अंतर दवरपाचें आनी जाणटे मनीस आसा न्ही तेणी उगीच कारणा शिवाय भायर भोंवपाचें ना. कित्याक आतां ही हळू अशें दिसता की सेकेंड वेव चालू जाल्या तेन्ना कसलीच रिस्क घेता घेत नासतना एक सोशल डिस्टन्सींग पाळून आपले वेव्हार चालू दवरपाचे आनी समजा कितेंय तशें दिसता एक ताप येता किंवां थकवो जाणवता दम लागता जाल्यार रोखडेच लागींच्या डॉक्टराक मेळपाचें. कित्याक कोरोना तसो अजून कंप्लिटली वचूना आनी आतां ते जर थंय आतांचे रिपोर्ट पळयत जाल्यार तो परत आयला असो दिसता. त्या म्हणून लोकांनी खबरदारी घेवपाची आनी हीच म्हाजी सगळ्या पेशंटांक लोकांक विनंती आसा. सो दोतोर वेरेकर हांचे कडेन आमची भासाभास जाली, हातल्यान आमी तांचे कडेन तांचें शिक्षण, तांचें दोतोरकीची प्रॅक्टीस सामाजीक मळार राजकीय मळार ते कशें वावुरतात आनी लोकांक तांच्यांनी कोविडाचेर कसो सल्लो दिला हें तुमी सगळें आयकलें. देव बरें करूं.